Welcome back to Ingua News. In a bold political statement, the Goa Pradesh Congress Committee kicked off the Samvidhan Bachao Abhiyan protest at Azad Maidan, rallying citizens against the BJP government's alleged systematic betrayal of Goa. Led by Congress President Amit Patkar, the protest spotlighted rising unemployment, drug abuse, corruption, and threats to Goan identity under the current regime. आज देशभर सगळ्याक हुस्को जाल्लो आसा. संविधान बचाव म्हणतात. इतलो हुस्को कित्याक? बारीक तर आमी पळयत आयज जे आमी हांगा आयिल्ले आसा आमचो हो हुस्को दाखोवपाक तो हक आमकां संविधानान दिल्लो आसा. आमी जेन्ना म्हणटा फ्रीडम ऑफ स्पीच त्या खातीर आयज आमी हांगा येवन उलयता. सरकारान कितें रॉंग केला ते आमी उल्लेख करता जाल्यार हो आमकां हक संविधान दिल्लो आसा. आमी जेन्ना हांगा एसेंबल जाल्ले आसा तेय संविधानान दिल्ले आसा. हो आमचो हक आनी हो सरकार हो भ्रष्टाचार जनता पार्टी पळय म्हणटा तो हो आमचो हक काढूंक सोदता. हालींच आमी पळयला जो भारताचो व्हायस प्रेसिडेंट आसा ताणे चीफ जस्टिस आनी सुप्रीम कोर्टाचेर एक हमला केल्लो आसा, ताका अटॅक केल्लो आसा. कित्याक? आमचो संविधान 3 भागांनी डिवायड करता, ज्युडिशरी, लेजिस्लेचर आनी एक्झिक्युटिव्ह. आनी असो एक कायदो काडलो पार्लमेंटान जो खुबशा ऑर्गनायझेशनांनी आनी मेंबर्स ऑफ पार्लमेंटांनी हो चॅलेंज केलो सुप्रीम कोर्टान. आनी सुप्रीम कोर्टान कितें ऑब्जर्व केलें, सो व्हायस प्रेसिडेंटान सुप्रीम कोर्टाक अटॅक केलो. हो व्हायस प्रेसिडेंट म्हळ्यार नंबर 2 आफ्टर द प्रेसिडेंट. आनी प्रेसिडेंटाक ओथ दिता चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया आनी ताकाच तुमी अटॅक करता. ताजे उपरांत तांचो एक मेंबर ऑफ पार्लमेंट निशिकांत दुबे म्हूण ताणें अटॅक केलो. आनी जेन्ना लोकांक राग आयलो ते म्हणपाक लागले व तांचे विचार आमचे विचार न्ही. 10 मार्च 2024 कर्नाटकाचो एक MP अनंत कुमार हेगडे म्हूण ताणें अटॅक केल्लो. 2/3 मेजॉरिटी मेळल्यार आमी कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करतले न्ही. दिस इज द अटॅक. दिस इज वॉट दे आर हॅव्हिंग इन द मायंड की कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करपाक जाय. ह्या खातीर आमची गरज आसा आयज हो संविधान सांबाळपाक. आयज दुर्दैवाची गजाल असा की गोया सारख्या प्रांतान आणि भारत सारख्या देशान आमकां संविधान वाचोवपा खातीर असलो अभियान घडोवन हाडचो पडटा. पण हे हाडचो पडटा कित्याक? आमी पयला आमच्या आनी तुमच्या सारखे सर्वसामान्य नागरिकाक, एक सर्वसामान्य महिलेक आयज संवसार चलोवपाक डिफिकल्ट जाल्ले आसा. त्रास जाता आमचे डे टू डे रुटीन एक्टिविटीज करपाक. आणि ते म्हणजे आम्ही पळयला म्हारगाई वाडला. जे बाकीचे भारत देश सोडून ल्हान ल्हान देश आसा, आमचे नेबरिंग कंट्रीज आसा, भूतान सारखे, थंय सुद्धा LPG प्राइस आणि पेट्रोल डिझेलाचे रेट भारतापेक्षा कमी आसा. हे कित्याक घडटा? हे सगळे जावन आसा आयज भ्रष्टाचारी हे भाजप सरकाराचे सगळे करणी. हांव विचारपाक सोदता सरकाराक, खंय गेले हे अच्छे दिन? बेकारी अजूनही आसा. यूथ अजून बेकार घरान बसल्यात विथ अ होप दॅट दे विल गेट जॉब्स. पूण जेन्ना जॉब आसता स्कॅम जाता. They try to scam the youth by asking for bribe, but no action is taken against the culprit, but the youth is suffered by being cheated. A bigger impact, they don't provide jobs, but they push them towards drugs. The same issues that the BJP government promised the youth, that they'll bring the good days, that they promised to have a better future for the youth, have failed.
The current government has institutionalized corruption and cover-ups. It's a complete failure, and it is just not failure but betrayal of the youth, betrayal of the people. It's time that the youth come together and show that the current BJP government stands no chance in 2027, that the current BJP government will have no chance in fooling them again. तुका केन्ना कोण जाय जाल्यार पयले सद्दां डिबेट आसतालो, उलोवन उलोवन तुजी विक्ट्री येताली. आयज मांडणी आसा भोंय घालपाक, फार मारपाक, तुका अडोवपाक. तुजें कांय जायना जाल्यार, तुका धमकी दिली जाल्यार आनी कांय जायना जाल्यार स्ट्रॅटेजी कितें? तुजेर एक FIR घालपाची. FIR घालपाक फॉल्स कंप्लेंट, कोण उबो रावतलो आनी तो घातलो केस तुजेर, तुजे फाटल्यान धांवतले, हेडलायन्स येतली, पुलीस तुका तुजे फाटल्यान येता तेन्ना ताका अरेस्ट करतले. तुका तूं मागीर आदोगादा काडलो, तूं बेली धांवतलो आनी हेच तूं भितर उरतलो. आनी लास्ट कोर्ट केसींक तूं बिजी आसतलो, तुगे मन चलच ना आनी तूं फकत तुगे टायम आनी तुगे सगळें मन कोर्ट केसीचे आसतलो. तुगे लायफ तुगे सगळें काबार जातलें आनी तूं मागीर सामको जाम जातलो. तुगे केस काबार जाता तेन्ना केस भायर उडयतले. 5 वर्स जाले, 10 वर्स जाले, केस सामकी भायर उडयली. म्हूण ते पासून तितले वर्स जाले ते तूं काबार जालो. अशें BJPची मांडणी ती. जेन्ना इतली worst things, people were dying, the Prime Minister did not go to Manipur. He did not address the concerns of the minority. For what? Are we not Indians? Why? Is a big question mark. आमी विधानसभेन बोर्ड केलो, मणिपुराचेर आमकां उलोवपाक जाय. मणिपुरान जे घडटा ते गोंयांत घडपाना म्हणून प्रमोद सावंताक सांगले आमकां जबाब दी, पूण कांयच जाल्लें ना. हेच हेतू बावदो जोरीतोर ह्या BJP सरकाराक घरा धाडटले जाल्यार आमी सगळे एकठांय जावपाक जाय. आमचे डिफरन्सीस, नो मॅटर वॉट, इट कॅन बी विदिन आवर पॉलिटिकल party or whatever, we are fighting a well-oiled machine, a machine that is master in jumlas, a government that is a dictatorial government. आज खंय तरी ह्या सरकारान गोंयकारांक फोंडान घातल्या. एक उलो मारया आनी पळय गोंयकार येतले. आनी आज जर पळयलें जाल्यार काणकोण, ते पेडणे, ते केपें, ते कुडचडे, ते सांगेचे म्हाका लोक दिसता, फोंडे, वाळपय, पोरये, मांद्रे, पेडण्या, सगळ्या गोंयच्या वाठारांतल्यान आज लोक हांगा आयिल्लो आसा. सो हे कितें दाखोवन दिता की आज हांगा आमी रागान येवना, पूण ह्या गोंयचेर आमचो मोग आसा म्हणून आज आमी हांगा सगळे जमा जाल्यात. आमी आज जमा जाल्यात कित्याक हो संविधान, जो कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, हो आज धोक्यान आसा.